सगळीं उबी रावया. Spora ekleos Deva, sasna no mantuka. Sorve spora ekleos Deva, sasna no mantuka. Dumbo vorto, tu podvinar, duši moj má, sogliam faka, tu bovorto, tu podvedar, duši moj má, sogliam faka, sorve spora ekleos Deva, sasna no mantuka, sorve spora ekleos Deva, sasna no mantuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भणीनो, 31 वायतार साद्या काळाचो पवित्र सभा समोर उमता आनी आयची वाचपां आमकां देवाच्या मोगान भरून पेल्याच्या मोगान सेवा करूंक आपयता. हें तें करूंक आमकां देवाचो आदार ह्या मिसांत मागून घेवया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून थोडान उचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सोमिया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर. Krista kaklut kor. सोमिया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. मोहिमा देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक सोदता मागूंक आयल्या ते वेळार हे मागण्यांतल्यान बापाच्या हातान घालुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या काकलुतसार बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना
वाटेर आडलून पळोन जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे समोरच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोरचे कडेन उलोवन मोइसेसान म्हणलें, सर्वेस्परा तुज्या देवाची भिरांत दवर आनी हांव तुका फरमायतां ते ताचे कायदे आनी आज्ञा सगल्या तुज्या जिवितान सांबाळ. तूं तुजो पूत आनी तुज्या पुताचो पूत अशें तुमी लांब हांव जिवंक पावतल्यात. इस्रायेला ती आयक आनी जतनायेन सांबाळ. हे भाशेन तूं सुखेस जातलोय आनी तुजे संसद मोव आनी दूद व्हांवतल्या देसान वाडटली. अशेंच सर्वेस्परान तुज्या पुर्वजांच्या देवान तुका बासायलां. आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बोळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायतां तीं उतरां तुज्या काळजान खोंचून दवर. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग कोत्तां. एकदां म्हणुया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें खत, म्हजो सरवंडार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करतां. तो म्हजें खडप, हांव ताका शेरोना येतां. तो म्हजो ढाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्पर म्हजें खडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सरवंडार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणें विंचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे संस्थीक सदां सर्वदां. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करतां. इब्रिवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, ते पयले यादनीक जायते जाण आसले, कारण ते मरणाक लागून तगोन आसले. पूण जेजू सासणाक उरता देखून ताचें यादनीकपण सासणाचें. म्हणटूच आतां आनी सदांकाल आपणा उद्देशीं देवा सरशीं वचूंक सोदतात तांकां तो तारण दिवंक शकता. कारण ताचे खातीर देवा मुखार विनंती करून तो सासणाक जिवो आसा. खरेंच असल्या यादनिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरपराधी, निश्कळंक, पातकी मनशांतायन खुशीन काडलोलो, सर्गार परस वयर उबारलोलो.
तो हेरां यार्निकां पोरीन न्हय. ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत पोरचेच्या पातकां खातीर दिसान दीस येवन भेटोवची गरज ना. कारण हें ताणें आपणाचोच येवन करून एकीच फावटी केलें. सुमूर्तीन नेमलोले यार्नीक सगले अस्कोत मनीस. पूण सुमूर्ती उपरांत आयलां तें सुपुताचें उतर सासणाक संपूर्ण जाल्लोल्या पुताक नेमता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi. सुमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तां येतल्या. Sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतल्यान जेजूस येवन सगल्या आज्ञा भितरली पयली वयली खंयची ती ताचे कोडे विचारलें. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे वन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, तो एकलोच आनी ताचे भितर दुसरो ना म्हूण, ताचे भायर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणान सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणा आनी बलिदाना परस अदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळयवून जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंकूच काळीज जायनासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, एक बरोवपी बरोवून अशें म्हणटा, आवर लायफ हॅज मिनींग ओन्ली in the love for God and for neighbor. आमच्या जिविताक अर्थ आसा देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत. आनी हेंच बाबा भयणीनो आयचें पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान
पयल्या वाचपांत दुसऱ्या समृद्धीच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर आमी पळयता, आयक इज्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर. सगल्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. हें मोजस पोरजेक कळीत कोत्ता. सगल्या काळजान, मनान, बळान, आत्म्यान देवाचो मोग करप. आनी हेंच बाबा भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच सांगता आनी ताका अनेक लायता. तें म्हळ्यार तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. आनी हाचे भायर म्हणटा आनीक दुसरी आज्ञा, व्हडली आज्ञा ना. देवाचो मोग सगल्या काळजान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान, सगल्या मनान करचो आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे वोन दुसरी आनी व्हडली आज्ञा आनीक ना. हें जेजू कोडीत कोत्ता. साद्या उतरांनी बाबा भयण जेजू सांगता, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बाराबर वेता. दोन प्रश्न आमी घालची गरज बाबा भयणीनो. पयलो म्हणल्यार देवाचो मोग करप म्हणल्यार कितें? देवाचो मोग करप म्हणल्यार कितें? बाबा भयणीनो, साद्या उतरांनी ही समजणी घेतल्या जाल्यार देवाक तुज्या जिविताचो भाग करप. मेक गॉड द मेन पार्ट ऑफ युअर लायफ. साद्या उतरांनी तूं उठ्ठा न्हिदतना, चलता भोंवतना, वावर करतना, बसतना देवाचो उगडास करप आनी ताका तुज्या काळीज, तुजें जिवीत भेटवप. बाबा भयणीनो, बरोवपी एक बरोवन म्हणटा, बऱ्यांत आनी वायटांत, खुशालकायेंत आनी दुखांत, एकसुरपणान वो सगल्या सांगात आसतना देवाक भेटलेलो जावन रावप. बाबा भयणीनो, हो तो देवाचो मोग करप म्हणल्यार. दुसरें क्वेश्चन आसा बाबा भयणीनो, पेल्याचो मोग करप म्हणल्यार कितें? आनी हाची समजणी घेतल्या जाल्यार जाणार सांगतात पवित्र पुस्तकाचे. आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या स्वरांत 25 ते 30 वळींत लूक 10:25 to 37 वचूंक जाय, वाचूंक जाय. थंयसर म्हणटा पेल्याचो मोगाचें सार मेळटा आनी तें म्हणल्यार बऱ्या समारितनाची वपार. ही वपार आमी जायते पावटी वाचल्या. चोरांच्या हाताक सांपडलेलो ह्या मनशाक तो समारितान एक पेलो जाता, हो सांगाती जाता म्हणूंक जाता. कितें कोत्ता तो समारितान बाबा भयणीनो? जोखमीन जाल्ल्या मनशाक पळयता, जोखमीन जाल्ल्या मनशाक आपल्या दोळ्यांनी पळयता, आपले पांय वापरून ताचेशी वेता, ताचे गाय बांदता, ताका आपल्या गाडवाचेर घोड्याचेर बसून खानावळींत व्हरता, ताचे सांगाताक रात सारता, वेळ दिता आपलो, आनीक खानावळकाराक सांगता घे हे पयशे ताचो परमस करूंक. ताचो परमस करूंक दुसऱ्याच्या हातीन ताका घाता आनी परत येतलो. वेन आय रिविजीट अगेन आय वील गिव यू द एमावंट. सुबेज जाला जाल्यार कर्ज हांव फारीक करतलो. जायते वस्तू हांगासर आसात. बाबा भयणीनो, आज हें उणें जायत गेलां. हो व्हॅल्यू देवाचो मोग
आनी पेल्याचो मोग उणो जायत गेल्लो आसा. आनी आमी जायते पावटी म्हणटा क्रिस्तांव. बाबा भणीनो, क्रिस्तांवपण म्हणल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. एकूच आसा तुजे लागीं देवाचोच मोग, पेल्याची अपुरबाय मोग ना. तूं क्रिस्तांव न्हय. कित्याक जेजू सांगता, सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बळान, सगल्या आत्म्यान तुज्या दोनूय देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो करतलोय. हाचे वोन दुसरी आनी व्हडली आनीक आज्ञा ना. बाबा भणीनो, आज आमच्या जिविताचेर नदर मारची गरज. देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक पयशांची गरज ना. पयशे जाये पूण सारके गरज ना. तुका एक मोगान, हुस्क्यान, काकुतीन, सुरसुऱ्यांनी, दोळ्याळेन भरलेले काळीज हाची गरज. जेन्ना हें तें भांडार काळजांतलें तुजे थंय आसा, मोग, हुस्को, दोळ्याळाय, बाबा भयणीनो, तेन्ना तूं आपशींच पेल्या थंय ओडटा. तुजो गोच्चो जावं गोच्चो न्हय जावं, वळखीचो जावं वळखीचो न्हय जावं, तुजें काळीज सुरसुऱ्यांनी पेल्या थंय ओडटा. आनी तूं पेल्याच्या जिवितांत बरें करूंक हातबोट घालताय. बाबा भणीनो, भाग्यवंत मादर तेरेजाची खबर आसा. जेन्ना तिणें आमच्या भारतांत कलकत्तांत वावर सुरू केलो, तिचे थंय फकत 5 रुपया आसले. 5 रुपया घेवन तिणें ऑस्कोतांचो, भायर आयलांचो, पिडेवोतांचो, ओंदातांचो, गटरांत पडलेल्यांचो वावर सुरू केलो. आनी आज हे 5 रुपया उदेशी आनी तिच्या दोयाळ, मोवाळ, काकुतीन, चुरचुऱ्यांनी भरलेल्या काळजा उदेशी आख्खो संवसारभर हो वावर चलता. आनी आमी बाबा भणीनो तिच्या घोवाय, हाच्या घोवाय, आमी सगळे आमी पळयला हो वावर. बाबा भणीनो, हांगासर देवाचें बेसांव आसा. हांगासर देवाचो मोग इन एक्शन्स, कोरण्यांनी दाखोवळ जाता. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग कोरण्यांनी दाखोवळ जाता. आनी हाका लागून आमकां दोळ्याळेन, काकुतीन, हुस्क्यान भरलेलें काळीज दी म्हूण मागची गरज. हें वाचपांतलें आयकल्या उपरांत आमच्या जिविताक कितें लावया? बाबा भणीनो, आमी आमकांच फटोवन जियेता. देवाच्या नामी देवाक आमच्यांनी फटोवंक जायना. आमी आमकांच फटोवन जियेता. भाग्यवंत जिवाची पयली चीट 4 वेसवर 20 वळ अशें सांगता. जर कोणूय म्हणटा हांव देवाचो मोग कोत्तां आनीक बाबाचो दुवेस करतां, तो एक फटकिरो. ही इज अ लायर. ही उतरां पवित्र पुस्तकांत आसात. तो एक फटकिरो. आनी हाका लागून हांव म्हणटालो, आमी आमकांच फटोवन जियेता. बाबा भणीनो, चवकशी करची गरज. खरेंच म्हजें क्रिस्तांवपण कसलें? देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलें वो वयल्या वयर? वाती लावपाचें, मागीर फोगेट्यो मारपाचें, लादिनी करपाचें, मागीर दुसरे दोबाजे करपाचें, हें क्रिस्तांवपण? हें तें क्रिस्तांवपण जेजून स्थापलोलें? ना बाबा भणीनो, हें न्हय. हें आमचें क्रिस्तांवपण. जेजून घडून हाडलेलें क्रिस्तांवपण न्हय हें. हें म्हजें आनी तुजें एज पर आवर डिझायर्स, आमच्या कशे प्रमाणे केल्लें क्रिस्तांवपण. देखून बाबा भणीनो, आमी नीज क्रिस्तांवपण कितें तें विचून काडची गरज. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग, हें जावन आसा नीज क्रिस्तांवपण.
बाबा भणीनो, हो मोग म्हणटा तो देवाचो भावांत पेल्यांत निर्माण जाता आनी हाका लागून लव इन एक्शन्स आसूंक जाय. मोग बऱ्या कोरण्यांनी दाखोळ करूंक जाय, वायटव्या कोरण्यांनी न्हय, बऱ्या कोरण्यांनी. आनी तें जेजू दाखोळ करता क्रुसाचेर आसतना. आपल्याक वायट केलां, आपल्याक क्रुसार मारला, आपल्याक दुखयला, सयत्यो मारल्या, कांड्याचो मुकूट घातला, आंगोस्त्रां पिंजल्यांत, शिरको पिवंक दिला, फिड्या मारल्यात, तांकां बक्षिता म्हणून बापा तांकां बोगोस. कितें करता तें नकळत. बाबा भणीनो, लव डज नॉट कीप एनी रॉंग अशें भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता. आमी आज आमकां विचारुया, आमच्या काळजांत कितें आसा तें. राग, दुस्मानकाय, नाटकाय, भेद, झगडीं, झुजां, मारामारी, चोरयो, नागोवण्यो, फोटिंगपण आमी आमकांच फोटयता. बाबा भणीनो, देवाक फोटयना. टायम इज कम, वेळ पावला. बाबा भणीनो, आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारची आनी चवकशी करची, म्हजें तुमचें जिवीत खरेंच क्रिस्तांवपणान ओ क्रिस्तांव कशें जालां ओ ना. ना तर बाबा भणीनो, आमकां देवा मुखार कास्त आसतली. माय लायफ हॅज मिनींग ओन्ली इन द लव फॉर गॉड एंड लव फॉर नेबर. म्हज्या क्रिस्तांव जिविताक अर्थ आसा देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत. आनी दिस थिंग, लव फॉर गॉड एंड लव फॉर नेबर, मेक्स मी एक्सेप्टेबल बिफोर गॉड. हांव देवाक मानता तसलो जाता. विचार तुका, तुवें देवाक मानूंक कितें बदलूंक जाय. कसली पाड संवय जिवितान घातलेली आसा ती हांवें बदलूंक जाय. कोणाक चोरला, फसयला, नागोयला जिवितांत तें परतून दिवंक जाय, बिकॉज तुवें दुसऱ्याक पेल्याक वायट केलां. कोणाचें नांव इबाड केलां, फोटी मारून कोर्टांत व्हरून तें पेचाप करूंक जाय पेल्याताय. ना जाल्यार तुका आनी म्हाका स्वर्ग ना. बाबा भणीनो, अनफॉर्च्युनेटली फॉर्च्युनेटली वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग ओन्ली ऑन दीस लायफ. आमकां दिसता हें आमचें जिवीत ह्या संवसारांतलें फकत 4 दिसांचें, हें सगलें म्हूण ना. हें सगलें हांगासर दवरून आमी वेतेले हांव. फकत देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग केला जाल्यार म्हाका देव स्वर्गाच्या राजाची दारां उगडटलो. आनी हाका म्हणटात तें वी बिकम एक्सेप्टेबल टू गॉड. बाबा भणीनो, आमच्या जिविताक अर्थ आसा फकत देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत. Our life, our existence has meaning only in the love for God and love for neighbor. Amen. God bless you. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्या आस्पुताक आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मर्यादावन सोलमलो, पोस पिलाता खाल ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार,
받같이 먹으니 우리의 지원권 사스나치의 지윗 아멘. बाबा भणीनो, बाबार्थान मोगान भरून आमची मागणी करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान सगल्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी आपल्याक देवान दिल्लें आपोणें देवाच्या मोगान वाडून वचूंक आनी हो देवाचो मोग पोरजेक दाखोळ करूंक कोन्यांनी आनी पोरजेकूय पेल्याच्या मोगाचे बरें नामुणें जावंक शिकय म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ह्या दिसांनी एलेसांवाची जायती बोबाट चलता आनी आमी कोणाकूय बोलता उतरां आयकून कोरी चौकशी आमी करूंक कोणाक वोट घालतले हांव तें आनीक खऱ्या हांव तस कोणान बरो आमचो वोट इबाळ करिनासतना बरें आसा तें करूंक घालूंक आमकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांत कुटुंबाच्या वांगड्या मदें भेद वेगळोचार वायट प्रचार आसा तो पयस करूंक आनी सगलीं एकामेकाच्या मोगान हुस्क्यान भरून देवाची ओळख घेवंक पावूंक आमकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या हे फिरगोचे खातीर आमच्याच जण एकल्याच्या कुटुंबा खातीर आमच्या गोरजां खातीर खासगी गोरजां खातीर ओगेपणान मागुया. स्वर्गीच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घे. आमकां तुज्या मोगान आनी भाव भयणीच्या मोगान वाडूंक निर्मी आनी आमचें क्रिस्तांवपण हे दोनूय बाजूंचेर आमी दवरून फुडें वचूंक थंयच आमकां जाणवाय कृपा बळ आनी मोगाचें देणें बाबार्थान फारीक दी आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. निष्कुलुक निर्मलोदो वेदीचेर आमी घालताव सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिताव. निष्कुलुक निर्मलोदो वेदीचेर आमी सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिताव. Botori astea pason Zorv Christi loka katir Britvecha muncha pason Sogliacha dharna katir Botori astea pason Zorv Christi loka katir Britvecha muncha pason Sogliacha dharna katir. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया.
कोनवाड्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चोडू. तिका लागून तुज्या सुबांक आकुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओतो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें वार मरेतान जोलून घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्साळांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या
सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतोल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखां मोळ पळेवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुतां सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमियाच्या मागण्यांतल्यान आमकां आनी आमच्या फिरगोसकारांक भलायकी मागून घेवया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळलेत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आयच्या आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटपी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. सोर पदवेदारान दयाल बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवन आनी गोठायेन भरलें. तातूंत बासायल्लें सर्गें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. दुसरेर नोव्हेंबराचे 2021 ह्या वर्साक सोमेस्त मेलोल्यांचो दीस. फाटल्या वर्सा भाशेन आमी सिमितेर निवळ करता. देखून उपकार मागता, कोणेंच थंय आपल्याक जाय तें करचें न्हय. तेच बराबर दुसरे नोव्हेंबराचे फाटल्या वर्सां भाशेन फोंडाचेर फुलां घालचीं न्हय आनी वाती पेटोवची न्हय. आमच्या मेलोल्या वांगड्यांक आमच्या मागण्यांची आनी दयाळ कोन्याची गरज. देखून 2 तारखेर नोव्हेंबराचे बाग्योंत विसेंतीन सस्तेचे वांगडी सिमितेरींत आनी इगोर्जेंत बॉक्स दवरतलीं. तुमी वातींक कॅन्डल्स आनी फुलांक पयशे वापरतले ते बॉक्सान घालचे आनी बाग्योंत विसेंतीन सस्तेचे वांगडी ते काडून मेजून तुमकां कळयतले. ही जातली तुमची दयाळ कोरणी तुमच्या मेलोल्या वांगड्यांक. तशेंच जायत्या लोकांक त्या दिसा मिसांत वांटो घेवंक आमी सकाळीं 6:30 आनी 7:30 वाजता मिसां आसात. हीं दोनूय मिसां सिमितेरींत करतले. आनीक 8:45 मीस आमी इगोर्जेंत करतले. दुसरे सुवातेर सुकोर सायबिणीची नोवेनां 5 नोव्हेंबराचे सुरू जातात. सांजे 5 वाजता नोवेनाचे मीस. इगोर्जेंत मिसा आदीं तेर्स आसचो ना. मीस आमी रिकॉर्ड करून त्याच दिसा सांजे 7 वाजता पर्यंत तुमकां धाडटले.
तुमी पयलो तेर्स करचो घरा लागीं आनी उपरांत ह्या मिसांत वांटो घेवचो. दर नोवेनांक आमी वाडे घातल्यात. त्या वाड्यांत इरमांव आसात. ताणें आपले ऑफमूस घेवन मिसाक येवचें आनी मिसाचे सुरवातेक ती घालून बांकार बसचें. साल्वे वेळार आंज गायन करचें नात, पूण जी मिसाक गायन करतात तींच साल्व गायन करतल्यात आनी आल्तारार रावन सायमीणचो आशिर्वाद यादनीक दितलो. हें मातशें मनान दवरचें आनीक मातशें ही मांडावळ पाळूंक आमकां आदार करचो. पांचवेर नोवेन पडलां दांडो वांगड्यांक. नोवेनाची मांडावळ आनी सफाई करूंक दांडो. सांजे 4:45 वाजता 4:45 माडी हेचेर आशिर्वाद आसतलो आनी 5 वाजता पयल्या नोवेनाचें मीस. सोवेर सांजे 5 वाजता नोवेनाची मांडावळ आनी सफाई करूंक पाली आनी सरशीं. 5 वाजता तांचें नोवेनाचें मीस. आयताराक सकाळीं दोनूच मिसां 6:15 वाजता आनी 7:30 वाजता. सांजे 5 वाजता तिसरें नोवेन सुकोर सायबिणीचें. नोवेनाची मांडावळ करूंक आनी इगोजेची सफाई करूंक त्या दिसा सकाळीं बेलें वाडो. बाबा भणीनो, नोवेना सुमयार आमी भायर दोनूय कडेंत टी.व्ही. घालतल्या ह्या कुरेदोरांत आनीक सगळे मेळून 70 लोकांक मिसांत वांटो घेवंक मेळटलें. मागता ह्या मिसांनी नोवेनाच्या वांटो घेवचो. आमी जाता ते भाशेन बरें चिंतून बरें येवजून ही मांडावळ थारायल्या आमकां करूंक तुमचो सहकार तुमी आदार दितले म्हूण आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणीनो, निमणें गायन सोंपतोच आमचे भाग्योन बेसिदीन संस्थेचे वांगडी भायर दारार हातान ट्रे घेवन गरिबां खातीर पयशे मागतले. तुमी तांकां आदार करचो आनी तुमी करतले म्हूण आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गांवची आस्कारीत तूं सगळ्यांक आमकां दवर सांबाळून बेसावगांनी दुर्गो राब्यार संकोश्टांतली सदांच निबार. बेसावगांनी दुर्गो राब्यार संकोश्टांतली Asupta saibini, ami tushi nostut burgi, gotai digi mai amka, tusha diran sambar soda. Asupta saibini, ami tushi nostut burgi, gotai digi mai amka, tusha diran sambar